की हांव जो अध्यक्ष जालो तो अध्यक्ष हांव न्ही तर भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो अध्यक्ष जालो. आयज हो घडये वाडदिवस म्हजो आसत पण तो साजरो करता भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो आनी गोंयकार. आनी आयज सकाळी तसो वाडदिवस हांव साजरो करतात म्हळ्यार घरा कडेन आसता दिसभर. पण आयज अध्यक्ष ह्या नात्यान संपूर्ण गोंयचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून वाडदिवस साजरो करतना सकाळी हरवळ्या रुद्रेश्वराक महाअभिषेक आनी पुजा अर्चना जाली आनी ताजे नंतर डिंचोले केशव सेवा साधनेच्या थंय वाडदिवसाच्या निमतान भुरग्यां बरोबर अर्दो दीस घालप जालो. आनी आतां महालक्ष्मी दर्शन घेवन हांगा आमच्या ज्येश्ठ नेत्यांच्या बरोबर वाडदिवसाचो केक कट सकाळी साखळे जातना मुख्यमंत्र्या सकट थंयचे सगळे ज्येश्ठ नेते हे सगळे जे देवळान हजर आशिल्ले तांचे आशिर्वाद लाभले, तांचे शुभेच्छा. आनी आतां दिवचोले मदीं आमदार प्रेमेंद्र शेट, चंद्रकांत शेटये आनी सगळे मान्य आसता तांचे आशिर्वाद. आनी आतां हांगसरले सगळे आमदार आनी ज्येश्ठांचे आशिर्वाद आसा. म्हजो संकल्प एकूच आसा, तो मनांतल्या मनांनी आसा, तो ओपनूय आसा. आनी तो संकल्प म्हटल्यार आमकां परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयांत भितर हाडपाक जाय आनी नरेंद्र मोदीचे सरकार जे केंद्रांत चलता तांकां आमकां ते गिफ्ट दिवपाक जाय. आनी म्हणून आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेच्या सकट डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार चलतना सरकार आनी पक्ष हे दोन्ही एकाच बरोबर चलतात. आमची मोख आसा ती सगळ्यांक लागीं करपाचे, सगळ्यांक एकठांय करपाचे आनी 51% मतदान हे आमकां जावपाक जाय जे आमकां लोकसभेत जाल्ले आसा. आय रिपीट, आमकां 51% मतां आमी सगळे एकठांय जातकीर हे आमचे जाल्ले आसा. ते आमकां तशेंच फुडें व्हरपाक जाय, दाखोवन दिवपाक जाय की भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना. आनी आयज सकाळी आमी दोगूय एकूच परिसरान आशिल्ले. ते आपल्या देवळान आशिल्ले, हांव म्हाज्या परिसरान आशिल्लो. आनी तेन्ना जावन आमी फोन केल्लो की वीश करपाक. आयज रुद्रेश्वर देवस्थानाचे आयज देवाचो तांकां पूर्ण आशिर्वाद आसा. आनी हांव मागता देवा कडेन की तांकां ह्या तरेचें यश दिवचें की 2027 लागींच पावलेले आसा. आनी 2027 तुमच्या नेतृत्वान तुमचे जे कितें म्हणून जे कितें इच्छा आसा ते सगळे पूर्ण जावचे. सगळे कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन योग्य तरेन जावचें की तुमचे नेतृत्व सकयल परत एकदा गोंय राज्यांत आमी बीजेपीचो सरकार परत हाडूंक शकतले. आनी हे फक्त दामूनायक करूंक शकता. आमी सगळे आसात, बाबूश आसा, आमी वेगवेगळे वर्टिकल आसा. आयज बाबूशा तेंच्या मतदारसंघान आयज हो बर्थडे साजरो जाता. आनी हांव देवा कडेन मागता की तुमकां बरेपैकी यश, आयु आनी जे तुमचे मनान आहा, जे तुमी संकल्प करून आयज आयिल्ले आसा ते प्रत्येक गोश्ट ते पूर्ण जावचे. ते संकल्प कितें केला ते तुमच्याच मनान आसतले, म्हाका खबर ना. पण संकल्प जे तुवें केल्यात ती तुमची सगळ्या इच्छा पूर्ण जावची हांव हेच देवा कडेन मागता. आनी तुमकां आमच्या सगळ्या तर्फे देवाचो आशिर्वाद सदैव आसचो.